केन्ना चिंतूंक नासले की आमी सगळे एका स्टेजीचेर केन्ना तरी आसतले म्हणून, आनी जसो नरकासुराक उजो लायता तसो आनी खुबश्या जाणांक उजो लागपाक जाय म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा। फातोड्डे आमी पावतले, खुबश्या जाणांक उजो लागतले आमकांय खबर आसली। हांव विजया कडेन मागता की तोय वर्ल्डांतले चडशे कंट्री भोंवल्लो आसा, तेणी पळयल्ले आसा, ही पॉलिसी करपाक वांगडा आमी बसून पॉलिसी करया आनी आमच्या गोंयकार बायलांक सूर्य दाखयता उजो। जसो 39A आसा हो एक नरकासुराचेच रूप आसा। विरोधी सरकाराक जर आमी लासयतले उजो घालतले जाल्यार सगळ्या गोंयकारांक एकठांय येवचे पडटले। असले नरकासूर आमच्या गोंयांत आसात आनी तांकां उजो घालपाची गरज आसा। विजय बाबाचो व्हिडिओ पळयलो हांवें, ती फुलाकारां, त्या फुलाकारांक उठ म्हणटात आनी कोणाक जागो दुसऱ्यांक दिता, हें कितें चल्लां? सेम विशय म्हापसा चल्लेलो आसा। तुमकां खबर आसा की रिव्होल्युशनरी गोन्स पार्टीचे अध्यक्ष बाब मनोज परब पूण तांचे जे स्पिचीस आसा त्यो फायरी आसतात आनी लास्ट टायम जेन्ना इलेक्शन जाल्लें, रिजल्ट जाल्लो तेन्ना जवळपास 1 लाख मतां रिव्होल्युशनरी गोन्स पार्टीन घेतिल्ली आनी ते पळयलें जाल्यार तांणी सगळ्या गोंयकारांच्या मनान उजो घाल्लो, गोंयकारांच्या मनान उजो केल्लो आनी तांकां जागे केल्ले। तर मनोज बाब परबाचें जे भाशण आसा तें आयकुपाक म्हाका दिसता खूब जाण इच्छूक आसा। मनोज बाब तुमचे उतरां जावं न्ही। आतां फातोड्डा आसा म्हटल्या बरोबर फातोड्डे आमी पावतले, खुबश्या जाणांक उजो लागतले आमकांय खबर आसली, आनी जसो नरकासुराक उजो लायता तसो आनी खुबश्या जाणांक उजो लागपाक जाय म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा। केन्ना चिंतूंक नासले की आमी सगळे एका स्टेजीचेर केन्ना तरी आसतले म्हणून, तरी पर्सनली केन्ना तो विचार करूंक नासलो। पूण आयज असो वेळ येयला गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर प्रत्येक गजाल नरकासूर टायप गोंयांत जायत आसा। जे तरेन गोंयचे आमचे जमनी, गोंयचे आमचे जागे हे दिल्लीकार येतात आनी काबार करता, एक नरकासुराचेच रूप आसा। ह्या सरकाराचे कायदे जसो 39A आसा हो एक नरकासुराचेच रूप आसा। आज गोंयकारांचेर जावपी अत्याचार हे नरकासूर रुपी जे थोडे राजकारणी आसा ते अत्याचार गोंयकारांचेर करीत आसा। जेन्ना जेन्ना अत्याचार वाडटा, अधर्म वाडटा तेन्ना त्या धर्माचेर अधर्माचेर जेच जर करतले जाल्यार धर्म राखपी देव येता। आयज ह्या बीजेपीक जर ह्या सरकाराक, गोंयकार विरोधी सरकाराक जर आमी लासयतले उजो घालतले जाल्यार सगळ्या गोंयकारांक एकठांय येवचे पडटले। जेन्ना आमी एकठांय येतले तेन्नाच ह्या सरकाराचो नरकासूर जो आसा, ह्या बीजेपी सरकाराचो अहंकाराचो जो नरकासूर आसा तेका उजो लागतलो आनी तो उजो लावपाक जाय। हो जर उजो आमी ह्या फुडल्या इलेक्शनाक जर घालिना जाल्यार फुडल्या 5-10 वर्सांनी हांगा नरकासूर स्पर्धा जावची ना, हांगा रावण दहन आमकां करचें पडटलें जशें दुसऱ्या स्टेटींनी जाता तें। कल्चर काबार जातलो। हांव फर्स्ट टायम नरकासूर कॉम्पिटिशनाक पावल्लो आसा। हांव सदांच नरकासुराचेर उलयता। आयज हांगा कितलेशेच भुरगे येतले, आपली कला सादर करतले, म्हयन्याचो म्हयने ते काम करतात आनी एक नरकासूर उबो करता आनी हे अधर्माचे जे प्रतीक आसा हे इतले व्हडले ते उबे करता कित्याक आमकां कळपाक जाय की असले नरकासूर आमच्या गोंयांत आसात आनी तांकां उजो घालपाची गरज आसा। आयज हेच भुरग्यांक आमच्या सरकारा कडेन पॉलिसी ना। हांव सरकाराचेर उलयता कित्याक हे जो टॅलंट हांगा येतलो, जो टॅलंट पळोवपाक हजारांनी लोक हांगा जमलेले आसा, त्या टॅलंटाक वाव दिवपाक ह्या सरकारा कडेन एक पॉलिसी ना। सरकार म्हणटा 80 लाख टुरिस्ट गोंयांत येता जाल्यार ते टुरिस्टांक आमचे नरकासुरा असले फ्लोट्स दाखोवपाक अजून मेरेन ह्या सरकारान एक पासून एंटरटेनमेंट झोन कित्याक करूंक ना? आमच्या भुरग्यांचे फ्लोट्स दुसऱ्या स्टेटींनी कित्याक पावना? आमचे फ्लोट्स पळोवपाक, आमचे नरकासुरा असले चित्रां पळोवपाक
हो आर्ट पळोवपाक हो कल्चर पळोवपाक दुसऱ्या स्टेटीतल्या लोकांक हांगा कित्याक इन्व्हिटेशन जायना? हे जावपाक जाय, गरज आसा. आनी हे कोण करतलो? पॉलिसी. ह्या सरकाराक ते करपाचे ना. हांकां आमच्या भुरग्यांक लाचार करपाक जाय, लाचार दवरपाक जाय. ही लाचारी खंय तरी सोंपपाक जाय. आज बाजारात जर वचात पयर विजय बाबाचो व्हिडिओ पळयलो हांवें. ती फुलाकारां, त्या फुलाकारांक उठ म्हणटात आनी कोणाक जागो दुसऱ्यांक दिता. हें कितें चल्लां? सेम विशय म्हापसा चल्लेलो आसा. म्हापशाच्या बाजारांत कोण तरी येतात भायले आनी आमच्या गोंयकार बायलांक सूर्यो दाखयता. हे राज्य कोणाचें? हे गोंय कोणाचें? जेन्ना आमच्या गोंयान आमचीच बायलां सुरक्षीत ना जाल्यार ह्या सरकाराक, असल्या बीजेपीच्या सरकाराक उजो लागपाकूच जाय आनी आमी लावपाकूच जाय. आयज आमची बायलां जर सुरक्षीत ना, आमच्या बायलांक जर कोण तरी भायल्यान येता आनी सूर्यो दाखयता आनी आमी जर ओगी रावता, हे आमी सहन करपाचें ना. पयर विजय बाबाचो व्हिडिओ पळयलो. तेणी सांगले की आमी सगळे फोंड्याय विशय तसोच आसा, म्हापसाय आसा, हांगाय आसा मडगांव. म्हाका दिसता हो विशय वांगडा घेवपाक जाय, कित्याक आमी खूबदां प्रयत्न केलो. एक सोंपयता दुसरो येता, दुसरो सोंपयता तिसरो, प्रत्येक मार्केटान हेच चल्ललें आहा. हे बंद जावपाक जाय. हे बंद करतले जाल्यार आमकां युनायटेडली हो विशय घेवचो पडटलो, फुडें व्हरचो पडटलो. हे आयज उलोवपाची गरज इतल्याक लागून पडटा की हांगा जो अधर्म चल्ला, हे नरकासूर जे आयज कृष्ण विजयोत्सव आमी जी स्पर्धा करता, ही फक्त एक स्पर्धा न्हू, ही आमच्या विचारांची स्पर्धा आसपाक जाय. अधर्माचेर धर्माचेर जे जैत जाता तेची स्पर्धा आसपाक जाय. फक्त आमी नरकासूर लासयता नाचयता ते पळोवन घरा गेले म्हणून जावपाचें ना. ते नरकासुरा असले जे विचार आसा ते विचार खंय तरी काबार करतले जाल्यार आमकां श्री कृष्णातले विचार हाडचे पडटले आनी ह्या नरकासुरांक उजो घालचो पडटलो. आयज जे दिल्लीच्यान येतात हांगा, दिल्लीच्यान येतात आनी आपूण गोंयकार म्हणटात आनी आमचेर कंट्रोल करपाक सोदता. हे बंद जावपाक जाय. आमचो कंट्रोल आमी दवरपाक जाय, नाल्यार आमची फेस्टिवल उरपाची ना. लक्षांत दवरा, आमचे एक सुद्दां फेस्टिवल उरपाचें ना. आयज ह्या स्पर्धेक म्हाका दिसता 12 वर्सां जालीं. 12 वर्सां जालीं ही स्पर्धा चलता. हांगा कितलेशेच भुरगे येतात मेहनत करून. आमी तांकां सांगपाक सोदता, ह्या बीजेपीचे आतां थोडे दीस उरला, 1-1.5 वर्स उरला. निश्चित फुडलो जो सरकार येतलो तेन्ना तुमकां आर्टिस्टांक, प्रत्येक नरकासूर करता तो, प्रत्येक जो मनीस हेतून ह्या कलेन सहभागी आसा तो, तांकां लागून आमी पॉलिसी करतले. तुम्ही फक्त नरकासूर फक्त दिवाळेकूच न्हू तर वरासभर अशी चित्रां करतले जितून तुमचे पोट भरतले. ही गॅरंटी आमी तुमकां दिता ह्या माचये वयल्यान. प्रत्येक भुरगो हांगल्लो तेजे पोट भरपाक जाय आनी आमची कला जी आसा ती इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावपाक जाय आनी आमचे फ्लोट्स, आमचे नरकासूर हे चित्रां पळोवपाक जगातले सगळे लोक गोंयान येवपाक जाय. ताका लागून एक बरो जागो आमी तयार करतले, एक बरी पॉलिसी करतले. हांव विजया कडेन मागता की तोय वर्ल्डातले चडशे कंट्री भोंवल्लो आसा, तेणी पळयल्ले आसा. ही पॉलिसी करपाक वांगडा आमी बसून पॉलिसी करया. आमच्या भुरग्यांची पोटां हेचेर चलपाक जाय. प्रत्येक म्हयन्याक भुरग्याच्या हातीन पयशे मेळपाक जाय. एकूच सांगता वयता जसो प्रत्येक